पालखी बी पावली असा सगळ्यामुळे
पर्यटन, माहिती तंत्रज्ञान, इलेक्ट्रॉनिक्स आणि दळणवळण आणि मुद्रण कला आणि लेखन सामग्री ह्याचे मंत्री माननीय श्री रोहन अशोक खवटे हांव मागता तेंच्यांनी माचयेर येवचे आणि सगळ्या लोकांकडे मागता की तेंच्यांनी जोरदार ताळयांनी तेंचे स्वागत करचे. रवळनाथ देवाक नमन करता. तसेच मंचाचेर उपस्थित आयचे आमचे गेस्ट आदरणीय टुरिझम मिनिस्टर रोहन सर यांचे हांव स्वागत करता. सगळ्यांनी ताळयो मारून सरांचे स्वागत करता. म्हटल्यार जो मेन शिगमो जाता तो पयलीं जाता. ह्यो आमचो शिगमो जाता तो एका म्हयन्यान जाता. ती आदी पासून आमच्या जाणट्यांनी करून येयल्ले आसा ते आमी आजुनूय पाळटा. तीच आजून परंपरा हेच्यान फुडें चालू आसतली. ह्यो आमचो शिगमो म्हटल्यार एक आमची लास्ट सगळ्यांक लास्ट जाता आमचो शिगमो. आनी आमची म्हणटा ती आमी सगळ्यांक व्हडली पालखी जाता. मेन आमची व्हडली पालखी म्हणटा आनी आमचो गांवचो शिगमो जाता. ह्या शिगम्याक आमी रोमटामेळ कॉम्पिटिशन दवरिल्लें आसा. प्लस आमी पालखी आसतली आमची श्री कृष्ण रवळनाथाची पालखी आसता. तेज्या वांगडा फॅन्सी ड्रेस चालू आसा पालखेक वांगडा. प्लस दांडिया त्या दांडिया न्हू आमची दिंडी चालू आसा. ह्यो आमकां आदी पासून जाणट्यांनी परंपरा केल्ली आसा ही चालूच आसा. श्री कृष्ण रवळनाथ यूथ आमचो ग्रूप आसा आनी आमच्या आयज 21 शिगमोत्सव हे आसा. सो आमी आयज सगळ्या भुरग्यांनी मेळून चिंतलें की एक रोमटामेळ कॉम्पिटिशन करचें म्हणून सोमतें आमी स्टार्ट केलें. सगळें प्रोसेस केलो फूल हे आमचें कितें आसता इवेंट बीन आसता पळय सगळें आमी स्टार्ट केलें. आनी इल्लें इल्लें करता आमी सगळें वायरल केलें. आनी आयज आमचें पालखी आसा 21. सो रोमटामेळ कॉम्पिटिशनूय आसतलें हांगा. आनी ऑलरेडी आमचे 4 ग्रूप येयल्ले आसा. मोदी आनी टोटल कितले आनी आमची बेरेस्तारा दवड जातली. सो हांव मागता सगळ्यांक की सगळ्यांनी येवन जो शिगमो मातसो बरो हे करचो. रवळनाथाक नमस्कार करून आयच्या या श्री कृष्ण रवळनाथ ग्रुपान जो ऑर्गनायज केल्लो फर्स्ट ऑल गोवा रोमटामेळ स्पर्धा त्या इनॉग्रल फंक्शनाक व्यासपीठार उपस्थित आमचे कॅन्दी फ्रांकचे झेडपी मेंबर आणि हांगाचे जावय बाब संदीप साळगांवकर तसेच आमचे देवस्थानचे अध्यक्ष बाब समीर आमचे सांस्कृतिक धार्मिक जे देवस्थानाचे कार्यक्रम आसा तेच तो आमदार फुडें व्हरोंक शकता आनी चड व्हडलें उलोवंक वचना. आयज बरे तरेचो कार्यक्रम हांगा घडोवन हाडला. म्हाका ह्या व्यासपीठाचेर आपोवन कमिटीन मान सन्मान दिल्या बद्दल हांव कमिटीक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. सागर साळगांवकर हांगा जमिल्ले सगळे कृष्णा रवळनाथ ग्रुपाचे सगळे मेंबर्स उपस्थित आयिल्ले पथक सगळे आयिल्ले परीक्षक तशेंच उपस्थित भावांनी भयणो खूब आनंद जाता आज 21 गांवांत येवन असलो एक सांस्कृतीक कार्यक्रम पळोवपाक. हांगा जेन्ना भुरगे आयले आनी म्हणपाक लागले की आमी रोमटामेळ करता शिगमो आतां सोंपला पाडवो जालो आनी आमी जेन्ना फुडें वतात तेन्ना एकूच विचारान वता की शिगमो आमी जवळ जवळ 15 मतदारसंघांनी 19 मतदारसंघांनी 15 दिसान आमी शिगमो मनयतात. आनी ह्या उत्सवान चित्ररथ रोमटामेळ सगळे जेन्ना उत्सव आसतात भुरग्यांची कला खरी पळोवंक मेळटा रोमटामेळांत. आमची ते भुरगे दिसाचें काम करून सांजचे परत रातची प्रॅक्टीस करून त्या रोमटामेळांत शिगम्या पार्ट घेवन परत सकाळीं कामाक वचून हे धडपडीत 15 दीस काडटा. पूण ज्या जोरान जेन्ना धोल वाजलो आनी ढोल वाजतकचो आवाज येता त्या तालार आमी जे तरेन आमचो एक करंट भितर सरता जे पथकाचे परफॉर्मन्स आसता ते पळोवपा सारके. आनी आयचे ह्या 21चे आमच्या सगळ्या भुरग्यांनी ओमकार सगळ्यांनी ज्या हातूंतल्यान एक फुडाकार घेतलो आनी फर्स्ट रोमटामेळ कॉम्पिटिशन म्हणून ऑर्गनायज
ऑर्गनायज करून हाडले म्हाका दिसता एक खरंच कौतुकस्पार्थ आसा ताच्या खातीर सगळ्यांक तुमकां ग्रुपाक अभिनंदन करता कारण असले हातूंतल्यान फुडली पिढी ही संस्कृती सांबाळटली अजून कांयच दुबाव ना. संदीपान बरें म्हणलें की आल्दोना आनी पर्वरी पयलीं एकूच आशिल्ली आनी आल्दोना मतदारसंघ वेगळो जातकर त्याच पिढीन जशी पर्वरी करता तशी आल्दोना करप हें म्हाका दिसता ध्येय आसपाक जाय. सांस्कृतीक धार्मीक सोशल कल्चरल स्पोर्ट्स कितें असलें युवकांक फुडें काडप महिलांक फुडें काडप हें ध्येय घेवन फुडें वचपाक जाय आनी ताच्या खातीर एखादी येता त्या दिसान नवे विचारान आल्दोना मतदारसंघ पळोवंक शकता आनी त्या विचारधाराक फुडें कामां आसा कितें आसा ते फाटले कितलीं वर्सां आल्दोनच्या मतदारसंघाच्या सगळ्या लोकांक आमी भावूत कशे पळयता फादरूच कशे पळयता आनी आमचो प्रयत्न आसा तो एक कामां करून घेवपाक अशी फुडें आसलेली चड फुडें उलयना पूण आयच्या दिसाक ते पथक पार्टिसिपेट जातल्यार मेळाक ते सगळ्या मेळांचे शुभेच्छा दिता अभिनंदन करता. तशेंच असलेच सांस्कृतीक कार्यक्रम वर्सा वर्स ह्या उत्सवाचो भाग जावचो असो देवस्थानच्या कमिटीच्या अध्यक्षा कडेन आनी तांच्या पदाधिकारी मागता. ताका कितें सहकार्य जाय पडटलें तें सदोतीत आमी दिवपाक कटिबद्ध आसतले हें उतर दिता आनी मागीर दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. खंयच्या प्रोग्रामांक दिसाक पावना कशें कितें ना कितें प्रोग्राम आसा आनी आल्दोना जर घेतलो भाग जाल्यार पर्वरी आनी आल्दोना हो चड पयस ना दोनूय लागीं लागीं आनी त्या बाबतीन जर पळयलें जाल्यार आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितलींशींच आमची देवळां आसा आनी आमचे लोक आल्दोनचे आसा हे धार्मीक कार्यक्रम करता पूण खंय ना खंय कार्य करता आसतना ज्या तरेन तांकां साधन सुविधा जाय ती म्हाका दिसता बरे भाशेन उपलब्ध मेळना. आयज एकोशेन जर बरी जागा आसली बरो जर खंय तरी ग्रावंड आसलो रोडाचें रुंदीकरण असलें जाल्यार एक बरे तरेचो प्रोग्राम हांगा करपाक मेळटालो. तरी सुद्दां सगळ्यांनी वेवस्थीत हँडल करपाक जाय तशें करून बऱ्या तरेचो कार्यक्रम बऱ्या तरेचो प्रोग्राम हांगा घडोवन हाडला. रोहन भाई कडेन उलयता आसतना हांव सदींच उलयतां जेन्ना आमी पर्वरी आनी आल्दोना जर पळयली जाल्यार आमी नेबरींग आसल्या कारणान थोडोसो तूं लक्ष आल्दोना भितरूय घाल कित्याक आल्दोना हो वेगळो न्ही. पयलीं पर्वरी आनी आल्दोना हो एक आसलो आनी तेन्ना आमदारूय एक आसतालो. आतां ज्या तरेन डिलिमिटेशन जालें आनी वेगवेगळे जेन्ना जाले पर्वरी आनी हे थंय ती विभागणी आहा तेचेर लक्ष घालिनासतना हो एक असो सजमोन आल्दोना भितर लक्ष घालून आल्दोनान जे डेव्हलपमेंट जाय तेतून आमचे कितलेशेच सागर आसा गोविंद आसा आनी कितलेशेच पंचायतीचे पंच मेंबर त्यांच्या फुड्यान काम करपा खातीर येता तेन्ना म्हाका दिसता इलेक्शन येतले लागीं सगळ्यांनी विचार करपाक जाय की आल्दोना मतदारसंघान आमदार कसो आसपाक जाय. देवूळ म्हणपी जाय देवूळ म्हणपी आसपाक जायना. पयलीं म्हटल्यार देवूळ म्हणपाक कळोवंक जाय देवलान म्हणपाक ल म्हणूंक जायना ळ म्हणपाक जाय. सारकें मरे गोंय त्या प्रमाणे जेका ळ कळटा तसो आमदार आसपाक जाय आनी असो जेन्ना आमदार आल्दोनान आसतलो तेन्नाच खंय ना खंय आमची संस्कृती आमची धार्मीक कार्यक्रम चे महत्व आमदाराक कळपाक जाय आनी जे